In a recent incident at Community Health Center in Kankonn, dialysis patients were left struggling as the facility lift broke down, forcing them to climb stairs. This issue, highlighted by In-Goa news channel, sparked immediate action from concerned authorities who have since repaired the lift. The situation raises an important question: should residents report such issues directly to the authorities or rely on the media to bring to the attention of them? खूबशे दीस जाले हांव हॉस्पिटलांत येता आनी एक दीस जायनाशिल्लें लिफ्टीक येयलें जाल्यार लिफ्ट बंद आशिल्ली. मागीर आमी आमच्या इन-गोवाचो रिपोर्टर बाबूसान तुका कॉन्टेक्ट केलो आनी ताणें एक न्यूज केल्लो आनी न्यूज करतकीर ही लिफ्ट आतां चालू आहा आनी हांव पळयली चॅक केली आतां चालू जाला लिफ्ट. तर म्हाजो एकूच प्रश्न आसा अधिकाऱ्यां कडेन, खास करून जे हेल्थ डिपार्टमेंटाचे अधिकारी आसा तुमचे हाजेर लक्ष ना कितें? प्रत्येक फावटी रिपोर्टरांक कळप आनी तेमी हायलायट करतरीत हें सारकें जावप हें खंय तरी म्हाका दिसता एक कडेन एक चुकीचें. इतले अधिकारी आसून तुमी पदाचेर आसून समज दुर्लक्ष करता न्ही जाल्यार म्हाका दिसता तांचेर कडक कारवाई जावपा जाय. पूण आज थँक्यू म्हणटा इन-गोवा तुमी हायलायट केलो आनी तुमकां लागून ही लिफ्ट चालू जाली. कम्युनिटी हेल्थ सेंटर जे आसा हाजे प्रत्येक कडेन प्रॉब्लम जाता की लिफ्टाचो प्रॉब्लम आनी चडशे डायलिसीस करपाक पेशंट जे येतात तांकां वयर सकयल वचपाक मोठ्या प्रमाणांत त्रास जाता आनी जेन्ना लिफ्ट ना जाल्यार भरपूर त्रास जाता. ताका लागून जेन्ना लिफ्टाचो प्रॉब्लम जालो आनी लिफ्ट सारकेंच करना तेन्ना काही लोकांनी कंप्लेंट दिली. तातूंत चड अशे गुरू बांदेकर तो चड सामको डायलिसीस करपाक येता आनी ताणें ताजे जे कितें हाल जातात ते सांगले. त्या नंतर इन-गोवा चॅनलाचेर हो न्यूज आयलो त्या नंतर रोखडेंच हें सारकें केलें. ताका लागून आतां एक लोकांक मोठो प्रश्न, कारण काणकोणाक खुबशीं कामां जायना पूण जेन्ना टीव्ही चॅनलाचेर दाखयलें की ताबडतोब काम जाता हाजी फुडें कंप्लेंट कोणाक दिवची म्हूण लोक आतां प्रश्न करता. इन-गोवा खातीर निशांत प्रभू काणकोण.